गव्हर्मेंट हायस्कूल गांवडोंगरी हे सरकारी हायस्कूल आनी हांगा देखून बरो दुरीग आशिल्लो आनी हो भितर वचपाचो रोड परिस्थिती रोडाची पळयात। अकस्मात भुरगे वतना पांय जर परतो पडलो जाल्यार मोडपाक शकता। आनीक हो दुरीग कोसळ्ळ्याक कितलींच वर्सां जालीं। सारकें करता म्हणटा खंय पूण तो करनात। आयज आमची भुरग्यां शिकपा येतात आनी आयज खूब कडेन पळयतात तुमी, कारण खूब कडेन भुरग्यांची अपहरण जाता नाजाल्यार नाकाशिल्ले गोश्टी येतात। पूण खरो जे सायडीच्यान दुरीग बी आसतात ते वेवस्थीत आसपाक जाय, कारण कोणी भितर येवपा नजो म्हण। कारण बाई मास्तरांचें कंटिन्यू लक्ष भुरग्यांचेर उरपाक शकना आनी ताका लागून दुरीग खूब गरजेचो आनी बरें काम करतालो। पूण हो मोडल्यार कितलींच वर्सां जालीं, अजून हो दुरीग बांदलो वतना। आनी सादारण एक भुरगें कोणी गडबडींत हांगच्यान जर गेलें जाल्यार सकयल पडपाक शकता। हो दुरीग सकयल म्हळ्यार आशिल्लो अर्द कोसळ्ळा, तशी बांदपाची तयारी ना। कन्सर्न ऑथॉरिटी लक्ष घालपाची गरज आसा। आयज तुमी गोंयभर पळयतात खुबशे स्कुलांनी जे कितें चल्लां तें काही भुरग्यांचें अपहरण जाता, काही भुरग्यांची फकाणां केल्ली वतात, काही भुरग्यांक त्रास दिल्ले वतात। त्याच बरोबर सरकार म्हणटा की जे स्कूल आसा स्कुला भायर बरें प्रोटेक्शन आसपाक जाय, बरें दुरीग आसपाक जाय, बरी गेट आसपाक जाय आनी भुरग्यां सुरक्षीत आसपाक जाय म्हूण। पूण काणकोण तालुक्याच्या गांवडोंगरी हायस्कुला कडेन तुमी परिस्थिती पळयत जाल्यार तुमी पळोवपाक शकतात हांगा दुरीग पडल्यार कितलींशीं वर्सां जालीं, दुर्गाक गेट ना, भितर वचपाचो रस्त्याची परिस्थिती पळयात। व्हडलीं व्हडलीं फोंडकुलां पडल्यात। जेन्ना स्कुलाची बस येवन रावता, स्कुलाची भुरगीं देंवतात तेन्ना तीं गडबडीन उरतात, तेन्ना स्कुलान गेल्या पुरता काही भुरग्यांक। आनी जेन्ना तीं भितर वचपाक वतात तेन्ना गडबडीन हातून जर पडून कोणाचो पांय फुटलो, कोणाचें नाक फुटलें, कोणाचो पांय फ्रॅक्चर जालो जाल्यार जबाबदार कोण? आयज सिटी एरियेची जी स्कुलां आसात ती बरी आसतात, वॉचमॅन आसता, दुरीग आसतात, गेट लायी आसता। पूण खेडेगांवच्या लोकांक अंडर एस्टिमेट करता काय कितें? आमची भुरग्यां खंय तरी खेडेगांवची म्हूण तांकां दुर्लक्ष केलें वता काय कितें असो लोकांनी मोठो प्रश्न केला। कारण जेन्ना शहरान दुरीग मोडटात, गेटी मोडटात तेन्ना ताबडतोब रिपेर केल्ले वतात। पूण जेन्ना गांवडोंगरी सारक्या खेडेगांवान आमची भुरग्यां शिकतात ती सुरक्षीत भुरग्यां नात, ती दुरीग मोडला, गेट ना, तरी आसतना सरकार आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी कित्याक लक्ष घालना म्हूण गांवच्या लोकांनी प्रश्न केला। काय सिटी एरियाच्याच लोकांक, श्रीमंताच्याच भुरग्यांक शिकपाक अधिकार आसा, आमच्या खेडेगांवांक आनी गरीब भुरग्यांक शिकपाक अधिकार ना काय म्हूण असोय लोक प्रश्न करतात। त्याच बरोबर गोंयचे मुख्यमंत्री आनी कन्सर्न ऑथॉरिटी जे आसा ताजे कडेन लोकांनी डिमांड केल्लो आसा की जातली बेगीन हांगा बरी सुसज्ज अशी गेट लावची। त्याच बरोबर हांगा तुमी पळोवपाक शकतात जो दुरीग मोडून कोसळून पडला ताजी जातली बेगीन बांदून काडचे आनी आमच्या भुरग्यांक खंय तरी सुरक्षीत दिसपाक जाय, आवय बापायक दिसपाक जाय की आपल्यालो भुरगो जो स्कुलान येता तो सुरक्षीत आसा म्हूण। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभुगांवकार, काणकोण।